मोगाळ मिगेली गोंयकार भाव भयणां किरिस्तांव आसा तांकां हो स्पेशल व्हिडिओ फकत किरिस्तांव आसा तांकां आख्ख्या संवसाराक शिंपडेल्ली आसा तांकां फकत गोंयांतूच न्ही लंडन अमेरिका गल्फा सगळ्या सिटींतान ऐकात आमच्या बायबलार हुंयसरूच बरोवन दवरलेलें ना काजार जाता तेन्ना पवित्र पुस्तकाचेर देवाचेर हात दवरून जुरार जावचें म्हणून आज कालांकवाद चेडवां पासून फुरसाचेर जुरामेन दिता जावं कॉलेजी भुरगीं पासून आपूण तूं कोडे काजार जाता तुजो मोग कोत फकत कुडी आशा कोताय पूण तुमी देवाकूय फटयताय आनी तशेंच जायतीं जाण काजारी गोबायला इगोजीन आल्तारा मुखार पवित्र पुस्तकार हात दवरून एकामेकाक भास दितात सुखान तशें दुखान पिड्येन तशें बोलाकीन सासणाच्या सासणाक विस्वाशी रावतली म्हणून पवित्र पुस्तकात खंयसरूच बरोवन दवरलें ना आपल्याचेर हात दवरांनी तुमी जुरार जावत म्हणून तुमी इगोर्जांनी जेन्ना काजार जाता तेन्ना पाद्रींनी पासून सांगोंक जाय गोबायलांक जेन्ना काजार जाता तेन्ना सुखान तशें दुखान जेन्ना घोव म्हाका त्रास कोत्ता दुसऱ्या बायलांक घेवन भोंवता म्हाका सॅटिस्फॅक्शन मेळना घोवा बरी वो बायले बरी तेन्ना आपूण सोडून कुंपारी घेवन भोंवतेली म्हणून अशें तुमी भास दिवंक जाय इगोर्जान न्हय देवाक फटोवपाक आयज काल जायते घडटा आख्ख्या संवसारा जावं लंडन अमेरिका गल्फा गोंया सगळ्या घडटा जेजूचेर हात दवरतात आनी भास दिता सुखान तशें दुखान वांटो घेतली म्हणून सुखान आसता तेन्ना वयर वयर उडताय सारकी देवा कोणा उडगास येना कुडी सोंबून जाळ्ळो रोस पियोन खाबार जालो तेन्ना दुसरो कुंपार सोदतात दुडवांकार सोदतात त्या कुंपारी घेवन भोंवताय कुंपारीच्या लाक घेवन हातात आनी तो कुंपार गरीब जालो म्हणटोच कंगाल जालो म्हणटोच आनी दुसरो कुंपार सोदून भोंवतात ह्या संवसारांत घोव बायलांचेर विस्वास ना खुद तुमकां पयलो सद्या देवाचेर विस्वास ना आनी एकामेकाक घोवाक बायलेर विस्वास ना बायलेक घोवार विस्वास ना तुमकां आयज काल काजार म्हणलें आनी देव म्हणलो एक सोंपो जाल्लो आसा कारण आमचो दोयाळ काळजाचो जेजू कोणाकूच पनिशमेंट म्हणलो दिना सगळ्याक फॉरगिव कोत्ता पातकां कोत्तात पाद्री बुलयतात कुमसार जातात इगोजी बायल्या पावली पत्तून पातकां कोत्तात तुमी खूद घोवाचो मान वाऱ्यार सोडलेलो आसा घोव बरो आसल्यार बायल बरी आसना बायल बरी आसल्यार घोव बरो आसता आनी तुमी कितें दाखोवंक सोदता संवसारभर लोकांक कोण आपणागे पॅन्ट देंवन दाखयता ही तोस ती तोस ती तोस व्हिडिओ कोत्तात सोरोपी येतात दुडू हायमू कितेंच कोत्तात आख्खो संवसार लोक तुमकां आसता नाक दोडायन मोरात तुमी आमकां तुमकां गोंयकार म्हणून पासून लॉज दिसता घोव बोटीर आसल्यार बायलीक हाटीर आनी कोणाच्या घोव बोटीर सायत म्हळ्यार हे सायडी पेट्यांनी भलतो कोण काणुयता हेसो जाल्लें आसा हें तुमी बंद करूंक जाय चडशें घडटा आयज काल बायलां सवें घोव बाबडो त्रास काडून घामवारून जोडलो जोड आपणा एक रुपय दोन असो सगळे बायली धाडटा पूण बायली त्या पयशांचो उज माता आनी मागीर घोवागे पयशे पापोन जाले घोवागे काम गेले ते दोना घोवा सोडटात कसलोय एक्सक्यूज सांगतात आनी कुंपार दवरतात बरो पेजात आनी त्या कुंपारी घेवन भोंवतात आतां कुंपार कंगाल जालो म्हणटूच आनी दुसरो तिसरो कुंपार सोदतात असले कोत्तात म्हजे
गोंयकार निजाचे म्हजी देख घेयात. हेच कारणाक लागून हांव कोणाचोच मोग करिना ना म्हण कोणा कडेन काजार जायना. भुरगीं आसा तीं पासून बायलो भुरग्यांक भायर घालतात आनी कुपार सोदतात. भुरग्यांची कसली चूक? भुरगीं नासलेली कोत्ता ती कोतात, भुरगीं आसलेली पासून डोळे उगडात तुमचे. हो बायबल बेश्टा उगता केला मग पेट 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 वाचीर मग जायना, तेजे नियाळ कोनाय तुमी. देव सोंपें जाल्लें आसा तुमकां. मागीर रेतीरा भोंवता, हे रेतीरा ते रेतीरा ते रेतीरा. कितलीं जाणांनी आंकवार आसतना भुरग्यांक जल्म दिवन इंजेक्शनां मारून एबॉर्शनां करून आपल्या कुसब्यार तांणी काळे होत मारले आसा. थोड्यांक काजार जावन भुरगीं जायना, देवाक आंगोण कोत्ता, कोण माड्रास वयता, कोण रेतीर कोत्तात. थोडी काजार जावन पासून घोवाक फुटयतात. ही म्हजी काळजाक दूख भोगता तुमकां पळोवन. ह्याच कामाक लागून घोव बाबडे पिशे जातात, सोरो पियेतात, इतले लाख मोडून काजार जातात. जावं खावपा जेवपा तुमकां केन्नाच पातीशेर करिनात. आपल्याक उणें करून तुमकां धाडटात. थोड्याल्यो बायलो गोंयांतल्यार थोड्यागेल्यो बायलो भायल्या गांवांत आसतात. आनी हांव डायरेक्ट सांगता, हें चड फकत आमगेले क्रिस्तांवां सवेक वता. कारण तांणी दुडू केन्नाच चोवूंक नाय, पळोवंक ना. सडनली तांच्या मुखार दुडू येयले म्हणटूच ती सारकी पिशीं जाता. कितलो तेंप खातेली तुमी दुडू हांगासरूच आसतले पूण तुमी मरोन वयतली. हें बंद करूंक जाय तुमी. जायतीं जाण भुरगीं बाबडे रडटात, भुरग्यांक भायर घालतात रातचे आनी हेज्या तेज्या फाटल्यान भोंवतात. तुमचो रोस पियोन काबार जालो म्हणटूच मागीर तुमी कोणाकूच नाका पोले चेपलोले, मेकअप गेले, मागीर तुमी हुंक्या पासून दिल्यार कोणाकूच नाका. तुमी आदल्यांनी पळोवयात, नदर मारात. आदलो लोक तांचे घोव बाबडे सोरो पियोन तांकां बोडयांनी दाड्यांनी फोंटांनी मारताले. तरी पूण ती बाबडी आपणाले घोवा विस्वाशी आसलोली. पूण आतां मातशें घोवान कितें केल्या पुरो, एक तापोटो मारल्या पुरो, तापल्यारी पुरो, गेल्यो सोडून बायलो. हें पळय, हें तें, हें सैतानाचें जिवीत तुमी जियेतात. आनी हेंच तुमकां सांगूंक हांव फुडें आयलां. पूण तुमकां सोत सांगल्यार कोडू लागता. तुमी दुसरे फावट जेन्ना काजार जाता इगोजान, तेन्ना भास वशी दियात. वशी दिनाकात. सुखान तशें दुखान, आस आनी मोरो पर्यंत हांव म्हज्या घोवाची सेवा करतलो. कितलेय कश्ट त्रास तुफान पासून आयल्यार सांगाताक रावतली म्हणून हें बंद करात. आनी देवाचे पवित्र पुस्तकाचेर हात धरपाचो बंद करात. कारण तुमी फटींग मनशां. तुमकां खुद तुमचेर विस्वास ना. काजार जिवितां कितें जाता तें हे भाशेन याय पाद्री मुखार इगोजान. सुखान तशें दुखान, पिड्योतान तशेंच. जेन्ना म्हज्या जिवितान म्हजो घोव म्हाका मारता, म्हजो घोव कोणाच्या बायलेचे फाटल्यान वयता, वो म्हाका आनी कोणाचो मोग जाता, तेन्ना आमी सेपरात जातली. अशी भास दियात आनी बायबल पवित्र पुस्तकाचेर हात दवरात. कारण तुमी पातकी जावन आसा. हें बंद करात. म्हाका खंयचेच बायबलाचें मेवोंक ना. पवित्र पुस्तकान जेन्ना काजार जाता तेन्ना आपल्याचेर हात दवऱ्यांनी जुरामेन दी म्हणून. पवित्र पुस्तकाचेर ना हें. हात दवर आनी जुरामेन दी म्हणून. तुमको फोटो जुरामेन तुमी देवाचेर दवरतात. तुमी खूद तुमचे हड्ड्याचेर दवरात. जायते जाण अशे आसात,
आणि हांवें फकत हे चेपें उडयलां. हे चेपें कोणाक लागता ताणें आपल्याक घालचें. तेच मनीस गाळयो बा मारतले. जे मनीस लोकांच्या बायलां चेडवांक घेवन वयता न्हू तेच मनीस गाळयो मारतले. कारण तांचे घोराबो तसलोच तांकां बरे देख आनी रितीन वाडयल्ले नात. ते बेश्टे टायम पासा जाल्ले आसा. जे मनीस कोण गाळयो मारतले ते मनीस टायम पासा जाले. तांचे मायंड पायन बेश्टे जाल्या जालं चंय हेळे हेळे बेड्यार झाडां वचोन तेका बेश्टे हाडल्याय जल्माक चुकोन जाले ते सारके न्हय. जे मनीस गाळयो मारतात तेच तेकाच म्हणटा हांव. आनी जे मनीस म्हजें आयकोन आपलें जिवीत बदलपाक सोदतात, फुडले पिळगेक बरें जिवीत रस्तो दिवपाक सोदतात, तेच मनीस बरी कमेंटां मारतले आनी मिनीन ग्रेट जॉब. वालोर तुका. आमकां देवान उलोवपाक तशें गाड्स दिवंक नाय, पूण तुका उलोवपाक देवान गाड्स दिले म्हणून ही बरी देवाची रचना आसा. तीच बरी कमेंटां मारतली. आनी जे वायट कमेंट मारताय ते दुसऱ्यांचे घोराबे पाड घालून भोंवताय, सैतानाचे जिवीत जियेताय. तेच मनीस हांगासर तुमकां वायट कमेंटां मारलेले दिसती पडटले. कारण ते एका पायचे न्हय, ते 10-12 पायचे भुरगे आसतले. वायट कमेंटां मारता ते तुमकां दिसोन येतले. ते कारण आपली औकात दाखोवन तुमकां दितले. ते कितले पायचे भुरगे ते. आनी हांव सदांच म्हजें तोंड दाखोवन व्हिडियो कोत्ता. तोंड लिपोवन करिना म्हज्या मोगाचे भाव भयणांचो. कितलीं भुरगीं रडटात. ल्हान ल्हान भुरगीं मामी दाडा सेपरेट जाता. कुमारी घेवन भोंवताय. कोण घोव कुमारी घेवन भोंवता, बायल कुमारी घेवन भोंवता. भुरग्यांगे फुडार तुमी पेडा कोता. अशें हेळ कोत्तले जाल्यार भुरग्यां तुमी जल्माक हाडूंक फावना. भुरग्यां जल्माक वाडिनाकात. भुरग्यांचो फुडार कितें जातलो मागीर. भुरगीं तुमकां पळोवन तोच वावर ती सुरू करतात. जायते फाट अशें घडटा. पूत बेईमान आसल्यार पूत लोकां नाडूंक भोंवता, फटयता जाल्यार लोक ताजे पायक मायक पायक बोटां दाखयता. पूण ताजे मायन पायन कितें केलां. हीं भुरगीं कोत्ताय पातकां. भुरग्यान चोरून खायला जाल्यार मायन पायन न्हय, पूण जायते फाट माय पाय लोकांक नागोवन फटोवन तोपी घालतात. पूण भुरग्यांक लोक पोटां दाखयता. भुरगीं माय पायशी जायनाय. भुरगीं एक एक फाट आपले दोमाचे आपले कॉन्फिडेंटाचे काम करतात. पूण तुमी माय पायचेच भाशेन भुरग्यांकूय पोटां दाखयतात. आनी हे कोण सोजमोता तेका सांगोत हांव, आयच्यान निच्यो कर. संवसार फकत 2 दिसांचो. तूं संवसारान जल्माक येता तो आनी मरोन वयता तो. जिवीत तुका एकूच पावट मेवता आनी मरण तुका एकूच पावट मेवता. मरण 2 पाट मेळना, ना म्हूण जिवीत 2 पाट मेळना. आनी जें मोदें पळय तूं काम कोत्ता तो पागार तुका वयर स्वर्गार राज्यान मेवता. पवित्र पुस्तक उगतें करून टायम पासाक वाची नाकात. ते पवित्र पुस्तकां कितें आसा, कसल्यो मिलाग्र्यो जाल्यात, कशी जेजून देवाची शिकवणी दिल्या ती पळोवयात आनी ताजेर नियाळ करात. टायम पासाक वाची नाकात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जीजस. हांवें फकत चेपें उडयलां, कोणाचें नांव काडलें ना. कोणाक लागता ताणें घालचें. थँक यू व्हेरी मच. आय लव यू. गुड नायट.